नमस्कार, माझे नाव प्रमोद नार्वेकर आणि बायोडायव्हर्सिटी चेअरपर्सन सुल्ला विलेज सुल्ला पंचायत। आयज आमी आसा हांव एका डम म्हणू शकना, हे एक फॉरेस्टूच आसा जे आमी एकेकाळी पंचायतीन ग्रामसभेक ठराव घातलेलो की हे जी एरिया आसा ही प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून डिक्लेअर करचे म्हणून। तुम्ही पंचायत आमचे वचात जाल्यार आमचे ग्रामसभेक सुद्धा हो एक पॉयंट आसतलो की हे जो एरिया आसा ही अराउंड 3.5 किलोमीटर सुमार एरिया आसा, जे एरियेन आयज ही जंगल उबे जाल्ले आसा। आमकां फक्त नकाशाचेर दिसता की सुल्ला फॉरेस्ट हे आसा म्हणून, जे फॉरेस्ट आयज मायनिंग कंपनीनी काबार केल्ले आसा। थंय अराउंड 2-2.5 किलोमीटर फॉरेस्ट आसले आमचे, ते ऑलरेडी काबार जाल्ले आसा। तेज्या उपरांत आयज आमच्या भुरग्यांक समज दाखयतलो फॉरेस्ट म्हणून जाल्यार होच एक 3.5 किलोमिटराचो पॅच आसा, तो आमी दाखोवंक शकता। आनी ह्या 3.5 किलोमिटर एरियेन इतली जनावरां आसा जी सगळीं जनावरां आयज हांगासर जंगल वातावरण जाल्ल्या कारणान हांगा रावता। हे एरियेन अराउंड कोले आसतले, वाघ आसतलो, मागीर आमी म्हणटा ते जॅकल जे आमी म्हणटा, म्हणजे जे आमी नमूद केल्ले आसा बायोडायव्हर्सिटी जे आमच्या PBRान, अशे मोर आसतले, सशे आसतले। सकयल आमी तुमी येतना पळयल्या की सकयल आमचे तळी दोनी सायडी वॉटर उरता आनी त्या उदकांनी आयज मगरां आसा आनी तेंच्यांनी पेटे काडलेले आसा। फाटीं जेन्ना आमी सुद्दां पळयल्या तेन्ना थंयसरूय तुमकां आमी दाखोवंक शकता। अश्यो भरपूरश्यो गोष्टी हे एरियेन डेव्हलप जाल्ले आसा। जवळ जवळ 35 ते 40 वर्सां ह्या एरियाक तुमी आतां झाडांत पयलें आसतलें, त्या झाडाची घेरो तुमी आमी पळयत जाल्यार 1 मिटराचो घेरो आसा। म्हणजे ते झाड केदें जाल्लें, म्हणजे वाडपाक थंय आमकां 20-25 वर्सां लागलेली आसा आनी ती झाडां आयज हांगा वाडलेली आसा आनी त्या झाडांची बिंदास्त कत्तल केल्ली आसा। आमी सर्वे जे आसा आमी पळयले तेन्ना आमकां सर्वेन अशें दिसलें की हे सर्वे जे मायनिंग कंपनी हे सामकें इल्लीगल तेंच्यांनी डॉक्युमेंटेशन केल्लें आसा आनी तेजेर आमी तुमकां पेपर सुद्दां जाय दाखयता, तितून पेपरांनी दाखयल्लें आसा फक्त 40 आनी 80 झाडांचें परमिशन घेतलेलें आसा। पण हांगासर शेकडो झाडां आसा ती तुमी पयल्ली आसा तेंच्यांनी कातरलेली आसा आनी ही बिंदास म्हणजे अशेंच आसा दिसता की आमकां की आमची पंचायत आसा तेंकां तेंच्यांनी ग्रँटेड धरलेलें आसा। कित्याक जेन्ना आमी पंचायतीक विचारलें की बाबा ही झाडां कट करपाक तुमचे कडेन कितें पत्र व्यवहार केल्लो आसा काय, तर पंचायतीचे सरपंच आमचे आसा तेंच्यांनी आमकां सरळ सांगलें की आमचे कडेन कांय डॉक्युमेंटेशन येयल्लें ना। तेन्ना तेंच्या थ्रूच आमी हांगा येयले तेन्ना कळयलें की हांगासर हे बिंदास कटींग केल्लें आसा, इल्लीगल। तेन्ना आमी फॉरेस्टाक कंप्लेन केली आनी फॉरेस्ट येवन जेन्ना चेक केलें तेन्ना फॉरेस्ट म्हणपाक लागले तेंच्यांनी तेंकां स्टॉप केल्लें आसा आनी तुमी पळोवंक शकता तेन्ना कटींग तेंचे जे आसा बंद जाल्ले आसा ते अजून बंद आसा। आमी सरकारा कडेन परतूय मागलेले आसा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तेंचे कडेन पंचायती थ्रू आमची पंचायत आसा ती आमकां सपोर्टेबल आसा अशें म्हणिना आमी पंचायत कांयच करना। पंचायतीच्या सपोर्टानूय आमी भरपूर कितें गजाली करता। पंचायतीच्या सपोर्टान एक लेटर केल्लें आसा फॉरेस्टाक की जे परमिशन तुमी दिल्लें आसा ते खंयचे बेजीचेर तांकां दिल्लें आसा तें आमकां मातशें तुमी दाखोवचें म्हणून। त्या खातीर आजून म्हाका दिसता 15 ते 20 दीस चड जातले, तेंचे रिप्लाय आजून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कांयच दिवंक ना तेजेर। आनी तुमी पळोवंक शकता की हो जो आसा हो सेंटर सामको सुल्लाचो सेंटर एरिया आसा आनी हेजी हायट आसा ती अराउंड 100 मिटराच्या वयर आसा। आनी ह्या 100 मिटर एरियाच्या हायटीचेर जे पावसान जो आमी म्हणटा रेन वॉटर हार्वेस्टिंग जे हांगात हो एकूच पॅच असो आसा थंय हें वॉटर हार्वेस्टिंग जाता आनी हें उदक जें आसा जी आमची पॅडी फिल्ड आसा सकयल तेका हें उदक आमकां सप्लाय जाता। आमचो लागीं जो गांव आसा तो भायलीफाळ आसा तेका तेकोन जोशी भाट आसा, हे सायडीक मडकयकार वाडो अशे जे वाडे आसा तांकां वॉटर सप्लाय जें आसतलें, जे पिण्याक आसतलें, खाण्याक आसतलें, जाल्यार शेताक आसतलें तें हेंच उदक आसा। आयज गव्हर्मेंटाचे टॅप सुद्दां येयल्ले आसा की पण लोकल लोक आसा जे आयज उदक जे आसा जे झरींचे प्रिफर करता। कित्याक झरींचे प्रिफर आयज आमकां वॉटर सप्लाय सुद्दां आसा ती प्रॉपर ना, पूण तुका आमी कपडे धुवपाक आसतले, खावपाक सुद्दां आसतलें, हेंच उदक जें आसा तें वापरता। आमची शेतां जी पिकता आयज ती ह्याच उदकाचेर पिकता। त्याच खातीर हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतलो प्रॉपर स्टडी जी आसता, जी बायोलॉजिकली जी स्टडी आसता ती केल्ली ना आनी अशीच जर परमिशनां दिवन कापीत रावले जाल्यार सुल्लो ह्या नामोनिशान सुल्लाची आसचें ना अशें आमकां दिसता। कित्याक मायनींग जेन्ना चालू आसलें तेन्ना हो मदलो भाग हो अजुनूय आमचे पोकळी बागायती अजून थेडली आसा। मायनींग सुद्दां जरी बंद जालें जाल्यार ह्यो परत अशें म्हणजे लास्ट इयर आमी 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर पॅडी फील्ड परत रिनोवेट केल्ली आसा, म्हणजे 1,60,000 सुमार शेती परत सुल्लान पिकेल्ली आसा।
अंदू ह्या एका पावसानूय आमी एक 5,000 शेती पिकयल्ली आसा, कित्याक तर एक प्रॅक्टीस पयलीं जाणटे पिकयताले, पण अंदू आमी ती ट्राय केल्ली आसा की पिकताल्या पळोवया म्हणून, आनी बरें जाल्लें आसा, पोसवाल्लें आसा. आनी कणस सुद्दां अंदू जे आमचे आमी म्हणटा ते कणसाचे जे आमी हे करता म्हणजे कणस आमचे जेन्ना पिकता ते देवाक दिता चवथी कडेन आमी, ते सुद्दां अंदू त्या शेतांसून आमी हाडून लोकांक दिल्ले आसा. म्हणजे आमी शेतकरी आसा तो परत जागृत जावन शेती करपाक फुडें सरलेलो आसा. आनी तशें जावन परत तर असल्यो गोश्टी घडोवंक लागत जाल्यार शेताक उदक खंयचें, म्हणजे भरपूरश्यो गोश्टी आसा. सरकार आमच्या फाटल्यान सदांच आसा, कित्याक आमचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आसा, त्यांचो सपोर्ट आमकां सदांच आसा. आनी ह्या गोश्टींनूय ते लक्ष घालतले आनी हेजेर पुरेपूर आमकां जो आसा जो निकाल आसा तो बरो जातलो आनी हेजेर जे आसा एक्शन जातली आनी हे फॉरेस्ट म्हणून प्रिजर्व फॉरेस्ट म्हणून उरतलें हेजी एक आशा बाळगता. धन्यवाद. म्हाजें नांव उदय नाटेकर. हो जो हांगा डंप आसा तो डंप आमकां गांवाच्या मदीं आसल्या कारणान सभोवताली चारूय सायडींनी वाडे आनी कुळागरां आसा. पर्रीकार सीएम आसतना ते सुद्दां हांगा येवन पळोवन गेले आनी तेंच्यांनी सांगलेलें की हांगा आनी डंप करप ना. 2007 आमी हो डंप बंद केल्लो आमच्या गांवच्या लोकांनी, आनी तो बंद केल्लो हें कारणूच हें आसलें की हांगा जें डंप केलां आनी डंप करतना जें सभोवताली लुकसाण जालां तेची तिळमात्र भरपाई जावंक ना. आतां तो डंपाचेर तेंच्यांनी झाडां लायलीं. आमी जेन्ना मायनिंगा वांगडा झगडटाले तेन्ना गव्हर्मेंट फॉरेस्ट आमचें मायनिंग जें चल्लां तें गव्हर्मेंट फॉरेस्ट लँडीन चल्लां. थंय मोठ्या प्रमाणान फॉरेस्ट आसलें. आमी ऑब्जेक्शन घेतलें की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन की तें फॉरेस्ट आसा तुमी तें नश्ट करूं नाका म्हणून. त्या बरोबर मायनिंग कंपनीन कितें सांगलें की ती जागा आमकां दिया, आमी नवें फॉरेस्ट डेवलप करता म्हणून सांगून हें फॉरेस्ट डेवलप केल्लें आसा. आयज तें वयलें मायनिंगा वयलें डेवलप केल्लें जें आमच्या जाणट्या एन्शंट लोकांनी राखून दवरलेलें जें फॉरेस्ट आसलें कंप्लीट सत्यानाश जाल्लो आसा. थंय एकूय झाड ना आनी तेच्या बदलाक तेंच्यांनी हांगा फॉरेस्ट केलां, रिफॉरेस्टेशन केलां आनी हेंय बी आतां ते कंप्लीट काबार करूंक सोदता. रिजन खबर ना. तेन्ना म्हाजी मागणी सरकारा कडेन इतकीच आसा की लोकांच्यो प्रायवेट प्रॉपर्टीनी तुमी प्रायवेट फॉरेस्टां कितकीशींच डिक्लेअर केलां, तेन्ना हें गांवां खातीर आमच्या सुर्ला गांवाच्या भल्या खातीर ही एरिया प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून डिक्लेअर करची आनी तें करीत जाल्यार आमचो गांव सेफ जातलो. कारण हो जो एरिया आसा हो गांवाच्या पूर्ण गांवाच्या मदीं सेंटराक आसा आनी हो जर तुमी परत डिस्टर्ब करीत जाल्यार आमचो सुर्ला गांव सोंपपाक वेळ लागचो ना आनी तेचे परिणाम सुर्ला गांवाकूच न्हू तर सगळ्याक भोगचे पडटले. हेचेर सरकारान मॅक्झिमम विचार करचो आजुनूय, आनी ना जाल्यार आमकां लोकांक आंदोलन करचें पडटलें. मागीर अशें म्हणूंक जायना पार्टी अमकी म्हणून आंदोलन करता, पार्टी तमकी आमी हितून पॉलिटिक्स कसलेंच हाडूंक ना आनी हाडचें ना. तेन्ना सरकारानूय हांगा विचार करचो. जेन्ना हे डंप हाडयलो तेन्ना आमोणकर मंत्री असले, पर्रीकार सरकार असलें, तेन्ना आमी आमोणकरा कडेन जेन्ना उलयलें आनी तांकां आमी सांगलेलें की आमी हे असो गांवांक त्रास जाता, हो प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्या उपरांत तांकां कितेंय थंय करूं न्ही, तो जायना तो पर्यंत आमी ते डंप आडयतले. हांगा पोलीस येवपाक जायना. त्या प्रमाणे त्या टायमार एकही पोलीस येवंक ना आनी आमी तें वेवस्थीत मेंटेन करूंक लायलें तांकां आनी मेंटेन करून घेतलेलें. आयज तीच परिस्थिती जाल्या. तेन्ना सरकाराकूय म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, लोकांची जी भीती आसा लोकांच्या मनान, लोकांचो जो प्रॉब्लेम आसा तो जो पर्यंत सॉल्व जायना तो पर्यंत डंपिंगाक ह्या झाडांक अजिबात हात लावंक जायना. लोकांच्या मनान आतां भीती आसा की हें करीत जाल्यार फुडें कितें आमचें जातलें. ती भीती नश्ट करची आनी लोकांक सरकारान तांकां परमिशन दिवचें किंवा कितें करचें तें आमकां खबर ना. ती भीती लोकांची पयलीं घालया आनी फुडलें तुमी तुमची एक्शन घेया. डंपिंग 1980 पासून चालू आसा. तेन्ना लोकांक सुरवातीक कळोंक ना. जेन्ना प्रॉब्लेम जावंक लागलो तेन्ना लोक फ्रिक्वेंटली येवन कंपनीक स्टॉप करपाचो रिक्वेस्ट करूंक लागले. कंपनीन जुमानूंक कशेंच ना आनी ते डंपिंग हांगा पयलीं आसली ती सगळी पॅडी फिल्ड आसली जी पावसान लायणारी शेतां गिमान न्हू आनी सायडीनी कुळागरां ती नश्ट जाता, त्रास जाता, सगळें जालें. पूण जुमानता कंपनीन तेन्ना भरपूर लोकांक त्रास करून डंपिंग चालू केलें. 2-4 फावटी मदीं स्टॉपूय जालें पूण केन्नाच आमकां सक्सेस मेळनासलें तें बंद दवरपाक. 2094-95 आमी हायकोर्टाक केस घातली डंपिंगाचेर न्हू तर ऑल ओव्हर सुर्लाक जो मायनिंगाचो त्रास जाता तेतून आमकां कॉम्पेन्सेशनूय म्हणून कितें तरी येयलां. आनी त्या वेळार आमी जें आंदोलन केलें त्या आंदोलनानसून हो डंप आमकां बंद करपाक तांकां भाग पाडलो आमी सगळ्या लोकांनी मेळोन. 2007 पासून आयज पर्यंत हो डंप बंद आसा. तेन्ना तो बंद आसलेलो डंपार ती भरपूर वेवस्थीत झाडां जाल्लीं आसा आनी ती झाडां सगळीं प्रिजर्व करून सरकारान दवरची आनी हें म्हाजी रिक्वेस्ट आसा. सर नमस्कार, हांव श्री वसंत कालेकर, हांगा मडकेच्या रोडा सुर्ला हांगा रावपी. आमच्या सुर्ला गांवाचें जर वैभव कितें म्हटल्यार तें म्हटल्यार निसर्ग संपन्न असो आमचो हो सुर्ला गांव आसलो. पूण राक्षस रुपी हो डंपिंग जेन्ना जालो तेन्ना आमचो जो निसर्ग आसलो सुर्ला गांवचो तो सगळो नश्ट करून उडयलो.
आयज आमी ज्या जाग्यार उबे आहा फाटल्या वाटेन जर पळयत जाल्यार सगळी वनराई आसली, रान आसलें सगळें, आनी आमी ज्या जाग्यार उबे आहा थंय आमच्या काजीचो डोंगर आसलो. तो काजीचो डोंगर अख्खो ह्या डंपिंगाच्या पोंदाक आसा. आनी तेन्ना तेंच्यांनी जे कंपनीन जो डंपिंग हांगा केलो तेणी एक पयसो न दिता आमकां काजीचो डोंगर आमचो खतम करून उडयलो, काबार करून उडयलो काजीचो. आनी आमकां सदां त्रास जाता म्हणून आमी रस्त्यार येयले, आंदोलनां खूब केलीं. आनी एक दीस मागीर तो तेंचो जो ओनर आसा शिवानंद साळगांवकर तो स्वता पळोवपाक येयलो आमकां कित्याक इतके खरेंच त्रास जाता ना ते. तेणें जेन्ना पळयलें, इन्स्पेक्ट केलें तेन्ना ताका खरेंच कळ्ळें की आमची जी घरां आसा ती सकयल 200 मिटरा भितरूच घरां आसा आमची, थंयच आमची शेतां आसा, थंयच आमची कुळागरां सगळीं आसा. ताका खरेंच पटलें की बाबा ह्या डंपिंगाचो आमकां मडकयकर वाडो किंवा सुर्लाकारांक सगळ्यांक त्रास जाता. आनी तेणी त्याच टायमाक तो डंपिंग हांगा बंद करता म्हणून आमकां आश्वासन दिलें आनी तो डंपिंग बंद केलो. तेज्या उपरांत कांय वर्सांनी आमी आमच्या मडकयकर वाडा किंवा सुर्लाकारांनी जी शेतां जी आमी पयलीं रोयताले, जी नश्ट जाल्ली शेतां, जी कुळागरां नश्ट जाल्ली, ती खूब महत् प्रयासान आनी खूब कश्टान आमी ती सगळीं शेतां रोयली. आतां काजी तयार केल्या, आमी कुळागरां तयार केल्या. ह्या डंपिंगाक तेंकोन 100 मिटरा भितरूच आसा. आतां आमकां प्रश्न असो आसा की परत जर हो जर डंपिंग आतां तेंच्यांनी चालू केलो जाल्यार तो कितकीशीं वर्सां चलतलो. पावसान तेजें जी उदक आसा, रेबो आसा, तो सगळो परत व्हाळांनी येतलो, व्हाळ पुरावतले आनी व्हाळ पुरावल्या उपरांत कुळागरांत माती पडटली, आमची भाटां नश्ट जातली, शेतां नश्ट जातली, काजी नश्ट जातली. तेका लागून हो जो डंपिंग आसा, जो निसर्ग जो आतां हांगा वेगवेगळे पशु पक्षी जनावरां सगळीं रावता, एकदम निसर्ग संपन्न असो आसा, तो तसोच उरपाक जाय अशी आमची सगळ्यांची इच्छा आसा. कारण अशेंच जर ही वृक्ष संहार जर जालो जाल्यार ही जी जनावरां आसा अशें सगळें आसा ते खंय वयतले आसता. लोकवस्ती तेकोन आसल्या कारणान ते लोकवस्तीन येतले, ऑब्वियसली येतलेच ते, आनी आमकां तेजो त्रास जावपाक शकता. दुसरी गजाल म्हणजे आमकां धुल्लाचो त्रास जातलो. पयलीं आमची कुळागरां शेतां सगळीं नश्ट जावन वयतलीं. सरकारा कडेन विनंती हांव करता की हे जे आसा पळय डंपिंग आसा तो उखलीचो न्हू, कारण तांकां शक्य आसा तो. एकदां एक एग्जाम्पल दिता हांव. आमचे सुर्ला ते आमेफळ म्हणून शेत आसा, थंय रस्तो जो आसा PWDचो मेन रोड आसा तो बायपास करपा खातीर एक रस्तो काडलेलो आमच्या लक्ष्मी नारायण देवळा कडल्यान, आनी तो रस्तो नेमको आमच्या शेतांतल्यान वयतालो. आमी त्या शेताक कितें केलें तेन्ना ऑब्जेक्शन हाडलें म्हटल्यार PWDन ऑलरेडी सगळो प्रोसेस केल्लो, एक्विजिशन बी प्रोसिजर स्टार्ट जाल्लो, आनी आमची शेतां वचपाच्या मार्गार. तेन्ना मुख्यमंत्री जो आसलो तो म्हणजे मनोहर भाई पर्रीकर, आनी ह्या भागाचो आमच्या सांखळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार आसलो श्री सुरेश आमोणकर. हांवें फक्त एक हँड रिटन ताका लेटर बरयलें मुख्यमंत्र्याक की आमी असो प्रॉब्लेम फेस करता. कंपनीच्या फायद्या खातीर रस्तो जो आसा तो शेतांतल्यान काडटा आनी आमची शेतां जो आमचो उदरनिर्वाहाचें जे साधन आसा तें नश्ट जावपाचें आसा. त्या पत्राची दखल घेवन मनोहर भाई पर्रीकारान आमकां ताबडतोब थंय आपयलें आनी PWDक आपयलें. आनी PWDक एकूच प्रश्न विचारलो, हो जो तुमी बायपास रस्तो शेतांतसून काडटा तो कोणाच्या फायद्या खातीर काडटा. तेन्ना PWDक सांगणें भाग पडलें की हो रस्तो आसा तो कंपनीच्या फायद्या खातीर आसा. त्याच वेळार ते शब्द म्हाका अजुनूय आठवता हेजे पर्रीकर भाईचे, की तेणी म्हटलें नो मोर एनकरेजमेंट टू मायन्स. लोकांच्या पोटार लोकांक त्रास करून रस्तो काडपाचो ना, तेंची शेतां नश्ट करपाची ना. आत्ताच्या आतां फायल बंद कर. आनी ती फायल बंद जाली आनी आमचें शेत वाडवलें आनी आयज आमी सुखान तें शेत करून आमी वेवस्थीतरित्या जगता. म्हणून विनंती आसा की हांगा सुद्दां आमचे जो हो डंपिंग करपाचो तेंचो प्रयत्न आसा तो स्टॉप करचो. धन्यवाद. संतोष मावळींकर, हांव सुर्ला गांवचो रेजिडेंट आनी हांव सांगपाक सोदतां की हांगासर बरें फॉरेस्ट डेवलप जाल्लें आसा. मायनींग बेल्ट आसलो पळय ते फॉरेस्ट काबार जावन हांगा फॉरेस्ट डेवलप जाल्लें आसा. दोनूय कोणी करूं पूण फॉरेस्ट डेवलप जाल्या कारणान जनावरां सगळीं हांगा येवन रावल्लीं आसा. आनी ही जनावरां आतां फाल्यां सर हे कटींग जालें जाल्यार ही जनावरां परत आमकां हांव फार्मर आसा, आमच्या शेतकऱ्यांक इंटरनल क्रॉप्स आमकां कांयच घेवपाक आतां तर एट प्रेजेंट आमकां डुकरां साळी बिळी ह्यो कांयच इंटरनल क्रॉप घेवपाक दिना. आनी हितून आमी फार्मर परत काबार जातले आनी लॉसान वयतले. त्या खातीर म्हाका दिसता की हे फॉरेस्ट डेवलप जाल्लें आसता तें स्टॉप जावचें आनी परत अशेंच फॉरेस्ट वाडोवन आमकां क्लायमेटीक कंडिशन बरें सुर्लान मेळचें. हे दोन उतरां सांगून म्हजें नांव महेंद्र शिरोडकर, हांव सुर्ला गांवचो नागरीक. तर आज आमी हांगासर हो जो बारीकसो डंप म्हणटा हेका, एक्चुली डंप म्हणजे आमी हेका म्हणून काय टाकाऊ माती जी आसा तेजेर एक बरे तरेन एक जंगल उबें रावल्लें स्टेबल डंप आसा. कितलींशीं वर्सां पासून व्हडलीं व्हडलीं झाडां हांगासर उबी जाल्लीं आसा. ती झाडां मोठ्या प्रमाणान तेची कत्तल केल्ली आसा. तेका लागून आमी सगळे जाण जे पर्यावरण प्रेमी आसा किंवा आमचे सुर्ला गांवचे समजूतदार नागरीक जे आसा ते एकी कडेन येयल्ले आसा हेज्या निशेध करपाक. संबंधीत जी मायनींग कंपनी आसा तेंच्यांनी मोठ्या प्रमाणान कत्तल केल्ली आसा. जर तुमकां जशें खबर आसा की सुर्ला हो सभोवताली सगळ्याक मायनींग आसा आनी एक मदींच एक बारीकसो कुडको जो आसा तोच उरलेलो आसा जितून जंगल आसा. बाकीचे आमचे फक्त सुर्लान आतां फक्त बागायती उरल्या जितून एरिकानट प्लांटेशन आसा. बाकीचे जंगल म्हणटा ते नामशेश जाल्ले आसा. तर
तेका लागून हो डंप जो आसा तो सुरक्षीत रावचो म्हणून आमी हांगासर येयल्ले आसा. कंप्लेंट जी आसा ती केल्ली आसा आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक, पूण एक समजना की आजून पर्यंत तेजी ठोस अशी कारवाई कितें जाल्ली आमकां दिसून येना. पंचायतीन सुद्दां आमी हो हेज्या संबंदीत कळवणी केल्ली आसा. रोखडीच स्पेशल ग्रामसभा आमी ह्या विशयाचेर मागितलेली आसा. ती लवकरच जर जाले जाल्यार हेचेर आमी कितें तरी निर्णायक भुमिका घेतले. धन्यवाद. हांगासर जे सुर्ला गांवांत सद्या प्रायवेट फॉरेस्टान जे झाडां कट गेल्ली आसा त्या बद्दल तुमकां कितें खबर आसलें वा तुमकां केन्ना कळ्ळें? आमकां हेच्या बद्दल कांय तेंच्यांनी हांगा पंचायतीक म्हणून कांयच कळयल्लें ना. लोकां कडल्यान आमकां हे नजरेक येयलें की थंय मोठ्या प्रमाणेन झाडां कटींग करप चालू आहा. तशेंच आमी मागीर तेंचे हे करून आमी थंय पळोवन येयल्ली आहा की खूब प्रमाणान थंय झाडां मारून उडयल्लीं आहा, निवळ केल्ली आसा. सगळ्याक आमी थंय पळोवन येयल्ली आहा. तशेंच फॉरेस्टानसून आमकां हांगा पंचायतीन म्हणो कितें कळोवपाचें आसता की परमिशन घेवपाचें आसता पंचायतीचें की आमी थंय अशें अमकें हें चालू करता म्हणून. परमिशन तेंच्यांनी घेवना, डायरेक्ट तेंच्यांनी चालू केलें. वयर आमचे खूब वर्सांचे एक फॉरेस्टाची जी झाडां आसा फॉरेस्टान कंपनीन लायिल्ली थंय आनी बरें एक फॉरेस्ट तयार केल्लें की पयलींची आमची जी फॉरेस्ट एरिया आसली ती मायनिंगेन नश्ट जाल्ली आनी तेंच्यांनीच मागीर हांगा एक बरें फॉरेस्ट केल्लें. पूण आतां आमकां कळोन येयलें की थंय कितें कटींग चालू आसा म्हणून. मागीर आमी फॉरेस्टा कडेन इन्क्वायरी केली. मागीर तेंच्यांनी आमकां सांगलें की ताका आमी परमिशन दिल्लें आसा. मागीर परत आमी परमिशन चॅक केलें जाल्यार तेंच्यांनी एक थोडे सर्वे नंबर घातलेले. मागीर त्या सर्वे नंबराची ऑनरशीप जेंकां तुमी परमिशन दिलां झाडां कट करपाक तेंचे कडेन आसा काय कितें अशें म्हणून आमी जेन्ना चवकशी केली तेन्ना मागीर फॉरेस्टान म्हाका दिसता तें स्टॉप केल्लें झाडां कटींग करपाचें. आमचे बायोडायवर्सिटीचे एक डिमांड आसलो ग्रामसभेक की ती जी फॉरेस्ट एरिया आसा ती बरी फॉरेस्ट एरिया जाल्ली आसा आनी आमची जी गोरवां बिरवां आसा तांकां वेवस्थीत थंय भोंवपाक मेळटा. ती आतां परत नश्ट जावची न्हू अशें म्हणून एक बायोडायवर्सिटीन आमकां लेटर केल्लें. त्या प्रमाणे मागीर आमी पळोवपाकूय गेलीं विथ सरपंच पंच जाल्यार तें खरेंच कटींग जाल्लें आहा. म्हणून आत्ताच्या प्रमाणे जर पळयत जाल्यार तेंच्यांनी सद्या स्टॉप केल्लें आहा फॉरेस्टान की ती कट करची न्हू म्हणून. आनी आमचें इतकोच रिक्वेस्ट आहा की जी बरी फॉरेस्ट आनी बरी झाडां थंय जाल्लीं आसा वातावरणूय सद्या बरें आहा तेन्ना तें कटींग करचें न्हू असो लोकांचोय डिमांड आसा. त्या प्रमाणे आमचे बी प्रयत्न चालू आसा की जें कितें आहा तें लोकांक त्रास न करता सिस्टमीक पद्दतीन जावचें अशें आमकां दिसता. तुम्ही पळयतात GNH.